चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरोः श्रीयुतः पदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातां सहगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपादान् सहगण ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। नमो ॐ विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासदि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। मुखं करोति वाचालां पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वन्दे श्रीगुरुदीनतारिणं परमानंद माधवं श्रीचैतन्य ईश्वरम्। हरे कृष्णा। या सेशनात म्हाका सेवा दिवचे बद्दल तुमकां सगळ्यांक थँक्यू। आणि हांव परत परत सांगता वगैरे कोंकणीतले बरें ना, सो प्लीज बेर विथ मी। आमी कारवारची, पण आमी नॉर्थ कॅनरा म्हणून आमगेली जरा भाषा वेगळी उरता, प्लीज आय होप यू अंडरस्टँड द लँग्वेज। हरे कृष्ण। तो आयचो टॉपिक आसा व्हॉट इज योगा। वेनसडेक आमी पळयले हू इज अ योगी, आणि प्रभुजीन बरे सुंदर करून सांगले की योगी, ताणे सांगले व्हॉट इज द डेफिनेशन ऑफ अ योगी, मागीर वाय शूड वी बिकम अ योगी, हाऊ शूड वी बिकम अ योगी, अँड व्हॉट आर द रिझल्ट ऑफ बिकमिंग अ योगी। ताजे पूर्ण बरे करून वर्णन ताणे केले भगवद्गीतांतल्यान अलग अलग चॅप्टरांतले श्लोक घेऊन फार छान करून ताणे सांगले। आता आम्ही पळोया योगी योगी म्हणा, पण व्हॉट इज ऍक्च्युली योगा। योग म्हळ्यार कितें, तर कॉमन अंडरस्टँडिंग अशें आसा, योग म्हळ्यार आमकां मुखार आमगेल्या दोळ्या मुखार अशें येता की कोणी अशें एक्सरसाइजीस करता, योगासन करतात फिट रावच्याक, स्टॅमिना वाडोवच्याक, वेट लॉस करच्याक, फ्लेक्झिबिलिटी वाडोवच्याक, अशें म्हण योगासन करतात। तर अशेंच एक आमकां आयडिया आसा की योग म्हळ्यार एक्सरसाइजीस फॉर द बॉडी। हे एक मिसकन्सेप्शन आसा योगचे। दुसरे मिसकन्सेप्शन अशें आसा की योग केल्यार म्हळ्यार प्राणायाम केल्यार, बरे करून श्वास घेतल्यार आमगेले माइंड एकदम कूल जातले, ट्रँक्विलिटी मेळटली, पीस मेळटले, अशें एक दुसरे मिसकन्सेप्शन आसा। आणि तिसरे मिसकन्सेप्शन अशें आसा की योग केल्यार आमकां सिद्धी प्राप्त जातली। सिद्धी प्राप्त जातली म्हळ्यार कितें, तर आमी उदका वयल्यान अशी तरंगू शकतली, नाजाल्यार हवेत आमी अशी उठू शकतली, नाजाल्यार आमकां प्राप्ती सिद्धी जावन कितें कितें अशे वस्तू हातात राख म्हणा, नाजाल्यार सोने म्हणा, अशे एक वस्तू आमगेल्या हातात आमी उपलब्ध करून प्राप्त करू शकतात, अशे मिसकन्सेप्शन्स आसात। आणि आजकाल जगात या मिसकन्सेप्शनच्याच भरपूर योगा क्लब्स, योगा क्लासेस, योगा स्टुडिओज चलतात, आणि इतले ताजे डिमांड आसा की इट हॅज बिकम अ बिग मनी मेकिंग बिझनेस। एस्पेशली वेस्टर्न कंट्रीज इतले जण योगाच्या फाटल्यान धांवतात। योगा म्हळ्यार कितें अर्थ न समजता या 3 मिसकन्सेप्शन्सच्या फाटल्यान बरेच जण धांवतात। इनफॅक्ट आता तुम्ही म्हाका इंट्रोडक्शन सांगले की हांवें सेवा दिल्ली आसा लंडन टेम्पलात, आणि आमी एक फावटी बुक डिस्ट्रिब्युशनाक गेल्ली।
आता बुक डिस्ट्रीब्युशनाक तांकां जर आमी भगवद्गीता दिली नाजाल्यार परफेक्ट क्वेश्चन्स परफेक्ट आन्सर्स अशें सांगल्यार तांकां काय कळचें ना. पण आमी तांकां सांगतली दीज आर बुक्स ऑन भक्ती योगा. आता भक्ती योगाचे नाव ऐकल्यानंतर योगा ऐकतात. ओ बुक्स ऑन योगा म्हणून बराबर सगळे पुस्तक विकत घेवचे लागले. ते इतले क्रेज आसा थंय योगाचे. दुसरे म्हळ्यार आमगेले श्रील प्रभुपाद फर्स्ट टाइम जेन्ना युएसात गेल्ले पेन्सिल्वेनियात रावताले आणि थंय बरेच दीस रावन थंय तांकां दिसले की हांगा काय प्रचार जावचो ना म्हण थंयच्यान ते भायर सरले आणि दुसऱ्या जागी वचच्या गेले. थंय तांकां एक डॉक्टर मिश्रा म्हण आशिल्ले. ते डॉक्टर मिश्रालो स्वतालो एक योगा स्टुडिओ आशिल्लो, हठ योगा स्टुडिओ. आणि तांकां हांगा इंडियात तांगेलो परिचय आशिल्लो, इंट्रोडक्शन जाल्ले म्हण ते तांकां दिसले चलो योगा स्टुडिओ आसा म्हळ्यार तांकां बी कितें तरी इंटरेस्ट उरतलो भक्ती योगात. म्हण त्या स्टुडिओत गेले. स्टुडिओत गेल्यानंतर डॉक्टर मिश्रा कळले की हे श्रील प्रभुपाद भक्ती योगा बद्दल सांगतले आणि हांव तर तांकां एक्सरसाइजीस सांगता, मन शांत कशें दवरचें हे सांगता. तर म्हजे कडेन कोणी आयकुचें ना. तो मनीस आशिल्लो मायावादी. तो एक्चुअली तांकां भगवंताचेर कृष्ण पर्सन आसा अशें कांय विश्वास नाशिल्लो. तांकां भंय दिसली की जर श्रील प्रभुपाद येवन हांगा बसले म्हागेले स्टुडिओज कॅप्चर करतले, कारण तांकां इतली नॉलेज आसा की म्हागेले स्टुडिओ टोटली 360 डिग्रीज टर्न करतले. म्हण ते म्हणचे लागले तूं म्हागेले कितें उलोवचें न्ही. एंडाक म्हगेलो क्लास जाल्यानंतर तूं फक्त कीर्तन कर. श्रील प्रभुपाद एकदम हंबल आशिल्ले. ते म्हणचे लागले जायत कीर्तन करता तर कीर्तन करता. मागीर अशें जावचे लागले की लेक्चरच्या मागीर कीर्तन सगळे लोक कीर्तनासाठी येवचे लागले. कीर्तन इतले पॉप्युलर झाले, कीर्तन इतले लोकांच्या हृदयात स्पर्श केलो की सगळेजण प्रभुपादाला कीर्तन आयकुच्याक येवचे लागले आणि तातूंतल्यान तांकां ओळख जावन मुखार तांगेलो प्रचार करच्याक तांकां मदत झाली. तर जो भक्ती योगा फॉलो करता तो नेहमी सक्सेसफुल जाता. आता भक्ती योगा कितें आसा हे आमी आतां मुखार पळोवया. तर बेसिकली म्हाका अशें सांगचें आसा की योगा म्हळ्यार फिजिकल फिटनेस न्ही, पीस ट्रँक्विलिटी म्हणजे हे सगळं मेळटा पण दॅट इज नॉट द मेन पर्पज ऑफ योगा. आणि सिद्धीज तर हे वर्णन आसा एक राधानाथ महाराजांतले जर्नी होम म्हणून पुस्तक आसा तांगेली ऑटोबायोग्राफी. हिज होलीनेस राधानाथ स्वामी महाराज मंगलो गुरु महाराज तांगेले. तर तातूंत ताणें बरयलां की एक फावटी तांकां अशेंच एक योगी बरोबर तांगेली चर्चा जाली आणि योगी म्हणचे लागले की तुम्ही हांगा उरल्यार आज म्हागेलें लेक्चर आसा ते लेक्चर तुम्ही अटेंड करा. तर राधानाथ महाराज अनविलिंगली पण रावले थंय लेक्चर आयकुच्याक. आणि त्या लेक्चरात ताणें संपूर्ण आपली सिद्धीचे प्रदर्शन केले त्या योगीन. अशा हातात ऍश काढली, भरपूर असे राखेचो पाऊस पडता तसो पाऊस पडलो, आणखीन कितें तरी हातांतल्यान कितें तरी आनी कितें केले. मागीर हात उक्तो केलो तातूंत रुद्राक्षाची माळ आशिल्ली. असे भरपूर ताणें प्रदर्शन केले आणि एंडाक त्या योगीन सांगले की हे जे कितें हांवें तुमकां दाखयलां ताका म्हणटात प्राप्ती सिद्धी. अष्टसिद्धी उरतात तातली प्राप्ती सिद्धी म्हळ्यार कितें, तुम्ही खंयच्या बी वस्तूचे अशें स्मरण करचे आणि ऑल अराउंड आमगेले जे 5 एलिमेंट्स आसात तांकां तुम्ही वश करून तुमगेल्या हातात ती वस्तू येता. तर ते योगी म्हणचे लागले की दिस इज व्हेरी सिंपल टू डू प्रोवायडेड यू हॅव लर्न अँड प्रॅक्टिस दी आर्ट. पण दिस इज नॉट ऑल इन ऑल. म्हळ्यार ही ताणें बी ऍडमिट केले की ही जी म्हाका सिद्धी तुका हांवें दाखयली दॅट इज नॉट ऑल इन ऑल. खरी योगीले कर्तव्य अशें आसा की कृष्णा बरोबर लॉर्ड बरोबर आमी कशे कनेक्ट जावचे. सो सिद्धी प्राप्त करच्याक हिरण्यकश्यपू, रावण हांचे सारख्या असुरान बी भरपूर तपश्चर्या केली. ब्रह्माक खुश केले, शंकराक खुश केले आणि तांकां सिद्धी प्राप्त करून स्वताल्या इंद्रियाचेर बी काबू दवरचा जालो ना. सो वॉट इज द यूज.
तुम्ही सगळ्या लोकांक कंट्रोल करच्याक म्हण योगा शिकतात आणि स्वतःला सेन्सेसाचेर कंट्रोल ना, तर अशा योगाले काहीही उपयोग ना, काही अर्थ ना जातो. तर खरे योगा हा वर्ड असा तो युज्य असे एक संस्कृत रूट असा, मूळ अक्षर असा, तातूंतल्यान तो वर्ड आयला योगा. युज्यचो अर्थ कितें? युज्य म्हळ्यार टू कनेक्ट, टू लिंक. लिंक विथ whom? लिंक विथ गॉड. फॉर व्हॉट? फॉर लव्हिंग सर्व्हिस. तर योगाचे खरो अर्थ असा की तुम्ही स्वतः भगवंता बरोबर जोडचे, युज्य करचे, कित्याक तर तांगली प्रेमपूर्वक सेवा करच्या. फॉर लव्हिंग सर्व्हिस ऑफ द लॉर्ड यू आर रिइस्टॅब्लिशिंग. रिइस्टॅब्लिशिंग म्हळ्यार कितें? आमगेले ऑलरेडी कनेक्शन आसा भगवंता बरोबर. आम्ही तांगेले दास आसात, पण आम्ही ते विसरलात हांगा येवन. आमगेल्या हृदयात भगवंता बद्दल प्रेम आसा, पण ते आता सुप्त अवस्थेत आसा, डॉर्मंट स्टेट. तर योगाचे प्रोसेस फॉलो करून आम्ही तेच प्रेम, तेच लव फॉर गॉड आम्ही जागृत करची प्रयत्न करतात, जे करून आमका भगवंता बरोबर परत एकदा लिंक जावचे जातले. अँड लिंक जाऊन आम्ही सर्व्हिस करू शकतो, ही प्रेमपूर्वक सर्व्हिस करू शकतो. सो दिस इज द रिअल मिनिंग ऑफ द वर्ड योगा. आता खंयचेही गोल आमका साध्य करचे जाल्यार ताज्या पहिली आमकां एक प्रोसेस फॉलो करचे जाय. फॉर एक्झाम्पल, नाल्लाक कितें उरता? नाल्लाक तेल उरता. नाल्ल पळयल्यार तातूंत तेल उरता हे आमकां दिसना, पण आम्ही जर ते घाण्यात घाल कोल्ड प्रेस केले तर त्याच्यातल्यान तेल बाहेर येतले. सो टू गेट एनिथिंग वी हॅव टू फॉलो अ प्रोसेस. म्हळ्यारच कितें? आमकां जर का लॉर्ड बरोबर कनेक्शन केले जाल्यार आमकां योगाचो प्रोसेस फॉलो करचे जाय. आता 4 टाईपचे योगाज असतात, विच आर ॲट डिफरंट लेवल्स. ॲट द बेसिक लेवल असा कर्मयोग. कर्म म्हळ्यार कितें? ॲक्टिव्हिटीज. तर ॲक्टिव्हिटीज करून आता आम्ही हे जे 4 जे असतात त्या हांव ब्रीफात सांगता, कारण मुगाल्ल्या लेक्चर्सात डिटेलात ताचे वर्णन करचे असतात. तो विल जस्ट डू एन इंट्रोडक्शन. तर कर्मयोग म्हळ्यार ॲक्टिव्हिटीज करून आम्ही भगवंता बरोबर आमगेले प्रेम उत्पन्न करचे प्रयत्न करचे. सो कर्म म्हळ्यार ॲक्टिव्हिटीज. ॲक्टिव्हिटीज आम्ही कित्याक करतात? कारण आमकां विदाउट ॲक्टिव्हिटीज, प्रभुपाद तांगेल्या पुस्तकात अनेक ठिकाणी ताणें म्हणा की फॉर लिव्हिंग वी हॅव टू बी ॲक्टिव्ह. आमकां जर का जगचेच जाले तर कितें ना कितें तरी ॲक्टिव्हिटी आमकां करच्याकच जाय. खावची ॲक्टिव्हिटी करच्या जाय, भायर वचून काम करची ॲक्टिव्हिटी करच्या जाय, रांदप करची ॲक्टिव्हिटी करच्या जाय, ही सगळी ॲक्टिव्हिटी आमकां करच्या जाय. तर ही ॲक्टिव्हिटी करून म्हळ्यार कितें? आमगेले जे नीड्स असतात, बॉडीचे नीड्स असतात, ते सॅटिस्फाय करचे जाय. परंतु फक्त बॉडीची नीड सॅटिस्फाय करची न्ही, तर आम्ही जी ॲक्टिव्हिटी करतात ती आम्ही कृष्णाकडे जर का आम्ही ताका डोटेल केले तर तीच ॲक्टिव्हिटी आमकां कृष्णा बरोबर लिंक करू शकता. सो कर्मयोग म्हळ्यार वी आर ट्रायंग टू कंट्रोल, नॉट कंट्रोल, बट वी आर ट्रायंग टू यूज अवर सेन्सेस टू सर्व द लॉर्ड. बेसिक आमकां सेन्सेस उरतात. म्हळ्यार कितें? इंद्रिय. इंद्रिय म्हळ्यार कितें? आमगेले नाक, कान, डोळे, टंग, स्किन, हे आमगेले 5 इंद्रिय आसात. आणि इंद्रियाले डिमांड भरपूर उरतात. कितें तरी पळोवचे अशें दिसता, कितें तरी खावचे अशें दिसता, कितें तरी आयकुचे अशें दिसता. ते डिमांड्स आमगेले आसातच. तर तीच डिमांड्स जर का आम्ही कृष्ण प्रसादान फुलफिल केली, खावची डिमांड आम्ही जर का कृष्ण प्रसादान फुलफिल केली, पळोवची डिमांड जर का आम्ही कृष्णाचे पुस्तक वाचून नाजाल्यार कृष्णाचे व्हिडिओ पळोवन आम्ही केले, कानाची डिमांड जर का आम्ही कृष्णाचे भजन, कृष्णाचे लेक्चर ऐकून फुलफिल केली, तर सेम ॲक्शन विल बिकम कर्मयोग. अदरवाइज इट विल जस्ट बिकम कर्मकांड. तर कर्मकांड डिटेलमध्ये आम्ही मागीर ऐकतली दुसऱ्या क्लासात. सो कर्मयोग इज द बेसिक that is trying to
control our senses. Control our senses, this is manipulate the senses for love of God. ताजे वयलो जो योग आसा, सेकंड टायप ऑफ योगा इज अ ज्ञान योग. ज्ञान म्हळ्यार आमकां नॉलेज मेळची आमी प्रयत्न करतात. नॉलेज आमकां मेळटा शास्त्रांतल्यान, स्क्रिप्चर्सांतल्यान, लेक्चर्स आयकून आमकां नॉलेज मेळटा. नॉलेज जर का आमकां मेळ्ळें तर आमी आमगेले मनाक बरें वळण लावू शकतात. सेन्सीस सांगतात म्हाका हे जाय ते जाय, आणि मागीर आमगेले माइंड आसा ते सेन्सिसाच्या फाटल्यान धांवच्या लागता. मन चंचल आसा, मन चंचल आसा आणि म्हणटा की ओके गुलाबजाम खावचे आसतात चलो गुलाबजाम खा. जर का शुगर उरल्यार गुलाबजाम खाल्ल्यार वाईट. तर मन सेन्सिटिव्हच्या फाटल्यान धावू नये म्हण जर का आम्ही ज्ञान योग केलो, आमकां नॉलेज मेळ्ळे, तर आम्ही आमगेले माइंड बी कंट्रोल करू शकता. आता माइंडाक कंट्रोल कोण करता? आमगेली बुद्धी म्हळ्यार इंटेलिजन्स. तर इंटेलिजन्स आम्ही जर का चांगल्या कामात वापरले, ताजेसाठी जो योग असा तो असा अष्टांग योग. अष्टांग योगाचे 2 पार्ट्स असतात, हठयोग आणि ध्यान योग. तर 8 ऍक्टिव्हिटीज असतात अष्टांग योगात. यम, नियम, आसन, प्राणायाम, ध्यान, धारणा, आणखीन समाधी आणि प्रत्याहार, असे 8. लास्ट समाधी असतात. तर असे 8 प्रकारचे ऍक्टिव्हिटीज असतात. त्यातली फर्स्ट 4 असतात ती हठयोग आणि मागील असा ती ध्यान योग. तर हे झाले आमगेले अष्टांग योग, 8 अंग, 8 पार्ट्स. तर 8 पार्ट्सचे योगा आमकां इंटेलिजन्स कंट्रोल करू शकतात. पण सगळ्यात टॉपमोस्ट योग असा तो म्हळ्यार भक्ती योग. इट्स द 4th टाइप ऑफ योगा, भक्ती योग. भक्ती योग म्हळ्यार आमगेले पूर्ण शरीर, मन, इंटेलिजन्स, इगो सगळे आम्ही भगवंताला सेवेत वापरतात. ताजे एक्झाम्पल असा अंबरीश महाराज. अंबरीश महाराज तांगेले नेत्र भगवंताले दर्शन करच्याक यूज करताले. तांगेले नाक भगवंताला चरणाचेर तुळशी फुलां जी वाहतात ताका स्मेल करच्याक यूज करताले. कान भगवंताले कथा सुनच्याक, कृष्ण कथा आयकुच्याक यूज करताले. जिव्हा टंग कीर्तन करच्याक आणि प्रसाद ग्रहण करच्याक यूज करताले. तांगेले हात भगवंताले टेम्पल मर्जनम करच्याक यूज करताले. तांगेले पाय भगवंताच्या मंदिराकडे वचच्याक यूज करताले. अशे करून सगळे तांगेले जे अवयव असतात सगळे ते भगवंताच्या सेवेसाठीच यूज करताले. ताकाच म्हणतात भक्ती योग. आता भक्ती योग टॉपमोस्ट असा असे कसे, त्याचं उदाहरण म्हळ्यार अंबरीश महाराजच एक फावटी तांगेल्या राज्यातल्या लोकांसाठी ताणे उपास केलो आणि उपास केल्यानंतर नेक्स्ट दिवस पारणा समयात तांकां तो उपास मोडचो आशिल्लो आणि बरोबर त्याच वेळाचेर दुर्वासा मुनी थंय आयले. दुर्वासा मुनी थंय आयले आणि म्हणचे लागले की हांव आतां न्हांवन येता आणि माझे बरोबर मागेले डिसायपल्स बी असतात, ताजे नंतर हांव तुगेल्या घरा येऊन आम्ही प्रसाद घेऊया. आणि दुर्वासा मुनी जे न्हांवच्याक गेल्ले, पारणा समय समाप्त जावचो आयलो तरी बी दुर्वासा मुनी परत आयले नात. अंबरीश महाराज म्हणच्यार गेले की हांव इतलो उपास केला प्रजा खातीर आणि जर या पारणा समयात हांवें म्हगेलो उपास मोडलो ना तर उपास केल्ल्याचे सगळे फळ फुकट वतले. अंबरीश महाराजान तांगेल्या गुरूक विचारले की आता हांवें कितें करचें? दुर्वासा मुनी म्हगेलो गेस्ट आसा, अतिथी आसा. अतिथी खावच्या पयली होस्टान खायल्यार बरोबर ना. तर हांव ताजी वाट पळयत रावू? वाट पळयत रावल्यार म्हगेलो पारणा समय वता. आणि जर का हांवें खालें
तर दुर्वासा मुनीला अपमान जातलो. तर हांव कितें करूं? तर गुरून तांकां सांगले की तूं उदक पी. उदक पिल्यार खाल्ले अशें बी जायना, अतिथीलो अपमान बी जावचो ना आणि तुगेलो पारणा समयाच्या तातूंत तुवें कितें तरी अन्न म्हळ्यार कितें तरी पोटांत गेलें म्हण पारणा समय बी फुलफील जातलो. तर उदक पी. अंबरीश महाराज गुरुले ऐकले आणि उदक पिले. उदक पिल्या त्याच वेळात दुर्वासा मुनी मुद्दामून थंय आणि म्हणचे लागले, राजा असा, राजाक इतले बी कळना की अतिथीच्या पयलीं खावचे न्ही म्हण. तर अंबरीश महाराज म्हणचे लागले, हांवें खाले ना, फक्त उदक पिलें. कितें आसूं, हाऊ डीड यू टेक एनी मॉर्सल इन युअर माउथ, इवन वॉटर, विदाउट द गेस्ट, ऑनरिंग द गेस्ट. तर ताणे ताका एक केस काढलो आणि तातूंतल्यान एक भयंकर राक्षस निर्माण केलो आणि म्हणचा लागलो की हो राक्षस आता अंबरीश महाराजाक खतम करतलो. अंबरीश महाराज प्रे करच्या लागले आणि म्हणच्या लागले की हांवें म्हागेली चूक जाली, म्हाका क्षमा कर, पण हांवें अशें मुद्दाम केलें ना. आणि अंबरीश महाराज वॉज अ प्युअर डिवोटी ऑफ द लॉर्ड. तर जेन्ना तांकां शुद्ध भक्ताले जेन्ना अपमान जाता तर भगवान धांवन येतात. भगवंतान कितें केलें? सुदर्शन चक्र सोडले. कोणाचे सोडले? दुर्वासा मुनीच्या फाटल्यान सोडले. दुर्वासा मुनी घाबरून पळ सुटले आणि अंबरीश महाराज वॉज सेव्ड. दुर्वासा मुनी हॅड टू बेग फॉरगिवनेस फ्रॉम अंबरीश महाराज. कारण देव भगवंत म्हणच्या लागले की हांव तुका फॉरगिव करू शकना, कारण तू म्हगेलो अपराध केलो ना, तुवें अंबरीश महाराजाला अपराध केला. तर ज्या मनशाला तुवें अपराध केला त्या मनशानच तुका फॉरगिव करचे जाय, तरच हे सुदर्शन चक्र हांव फाटल्यान घेतलो. दुर्वासा मुनी अंबरीश महाराजाकडे वचून तांकां माफी मागच्या लागली आणि ऑफकोर्स अंबरीश महाराजान ताचे अपराध धरिल्लोच नाशिल्लो. ही वॉज रेडी टू फॉरगिव हिम. तर अंबरीश महाराज भक्ती योगी आशिल्लो, टॉपमोस्ट योगी आशिल्लो आणि दुर्वासा मुनी ही वॉज ऑफकोर्स दुर्वासा मुनी अशें म्हणू शकना की योगी ना किंवा भक्ती ना म्हण, पण असले सगळे जे लीला जायता ती आमकां सांगच्याक शिकोवच्याक की भक्ती योगा इज द टॉपमोस्ट. तर दुर्वासा मुनीले बी जस्ट 1 मिनिट हा. सो हे भक्ती योग इज अ टॉपमोस्ट हे आमकां कळच्या जाय म्हण हे सगळ्याचे उदाहरण जातात. आता हांवें सांगिल्लें की कनेक्शन विथ द लॉर्ड फॉर लव अँड सर्व्हिस. तर शास्त्र सांगता की लविंग सर्व्हिस टू द लॉर्ड इज अवर धर्म ऑफ अ लिव्हिंग एंटिटी. धर्म म्हळ्यार एक ताजे ट्रान्सलेशन जाता रिलिजन म्हण, पण शास्त्रात धर्माचो अर्थ असा की आमगेलो स्वभाव, नॅचरल ड्युटी. फॉर एक्झाम्पल साखरेचो धर्म असा टू गिव्ह स्वीटनेस. उदकाचो धर्म असा टू गिव्ह लिक्विडिटी. नॅचरल स्टेटात उदक लिक्विड उरता आणि नॅचरल स्टेटात शुगर स्वीट उरता, सॉल्टी उरता. तशेंच लिव्हिंग एंटिटीचो धर्म असा भगवंताली सेवा करची. आणि जर आम्ही तो धर्म आणि सनातन धर्म असा, सनातन म्हणजे ते इटर्नल, आज असा फाल्यां ना अशें ना, आजच्या युगात असा मागीर युगात उरचे ना अशें बी ना. एनी युगा लिव्हिंग एंटिटीचो सनातन धर्म असा भगवंताली सेवा करची, प्रेमपूर्वक सेवा करची. तर ते जे धर्म आम्ही फॉलो केले ना जाल्यार कितें जाता, सेवा करची आमगेली वृत्ती जी असा ती समाप्त जायना. भगवंताली सेवा जर आम्ही ना केली तर आम्ही दुसऱ्या लोकांली सेवा करतली. जे भगवंताचे भक्त ना असे बी लोकांना आम्ही सेवा करू शकतात, कारण की सेवा करचोच आमगेलो स्वभाव असा.
सेवा करूनच आमकां आनंद मेळटा. तर आम्ही स्वतःली सेवा केली ना जाल्यार भगवंताची सेवा ना केल्या जाल्यार आम्ही दुसऱ्याली सेवा करतली. दुसऱ्याली सेवा जर का करच्या ना जाल्यार आम्ही दुसऱ्या प्राण्याली सेवा करतली. प्रभुपाद म्हणताले, इफ यू डोंट सर्व गॉड यू विल सर्व डॉग. भगवंताक जर का आम्ही सेवा ना केली तर तुम्ही सुण्याची सेवा करतली. कोणाची तरी सेवा करतोच आमचा स्वभाव असता. सो बेटर यू सर्व गॉड. तर हे जे आमगेलो मूळ स्वभाव असा, लोकांनी सेवा करच्या ना प्राण्याली बी सेवा करच्या जर का आमकां मेळ्ळें ना तर आम्ही कितें करतले, आमी स्वताले इंद्रियाली सेवा करतले. इंद्रियाली सेवा म्हळ्यार कितें, म्हाका हे गॅजेट जाय, म्हाका हे पळोवचें आसा, म्हाका अशे कपडे घालचे जाय, म्हाका इतले दागिने जाय, म्हाका हांगा वचचें आसा, म्हाका थंय वचचें आसा, म्हाका हो परफ्यूम जाय, म्हाका व्हडल्या व्हडल्या गाडयेंतल्यान फिरचें जाय. तर ही सगळी आमगेली इंद्रियाली सेवा आमी करत रावतली. आणि इंद्रियानी सेवा केल्यार तातूंत वाईट म्हळ्यार कितें, आमी हांगाच मटिरियल वर्ल्डातच आमी गोल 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 फिरत रावतली. आम्ही हांगा मनुष्य जन्म कित्याक घेतला, सो दॅट आम्ही आमगेलो लाईफ प्युरिफाय करून परत भगवत धामाक आमकां वचच्या जाय म्हण आम्ही हो मनुष्य जन्म आमकां मेळ्ळा. मनुष्य जन्माचो गोलच फुलफिल जावचो ना जर आम्ही आमगेलीच ती सेवा करत रावल्यार. आमगेली इंद्रियाली आमगेल्या अनेक सगळ्या फ्रेंड्सातली रिलेटिव्हची सेवा करची ना अशी ना, पण अवर टॉप मोस्ट सर्व्हिस इज टू ब्रिंग टू गो get ourselves connected to Krishna and connect our near and dear ones to Krishna. That is our topmost service, topmost goal of life. आता प्रभुपाद एक उदाहरण दिताले की एक जर का श्रीमंत मनशालो चलो असा, लहान चलो, तो होगडायलो खंय तरी एका फेराक गेलो आणि तांगली चुकामुक झाली आणि फादराक कळले ना मगलो चलो खंय गेलो, चल्याक कळले ना मगलो फादर खंय गेलो. थंय रडत बसतलो, ताका भूक लागतली. भूक लागल्यार कोणतरी दुसरो येतलो ताका खावचे दितले. खातलो, पण खाल्ल्यानंतर परत ताका थोड्या वेळान परत भूक लागतली. कारण एक पट्टी खाल्यार तो जीवनभर ताचे राहू शकना. परत भूक लागतली. पावस पडल्यार ताका कोणीतरी शेल्टर दिवचे जाय. थंडी वाजल्यार ताका कोणतरी कपडे दिवचे जाय. असे अनेक जण येऊन ताका मदत करतात. हे सगळे जण ताका बरी सेवा करतात, ना अशें ना. पण तातूंतच एक मनीस जर का आयलो आणि ताणें वळखलो की अरे तू यू आर द सन ऑफ सो अँड सो सच अ रिच पर्सन, हांव तुका तुगेल्या बापा कडेन घेवन वता. आणि तो जर का तांगेला रियल फादर हू इज व्हेरी रिच अँड हू कॅन गिव्ह हिम ऑल दिस तांच्याकडे जर का घेऊन गेलो तर दॅट विल बी द ग्रेटेस्ट सर्व्हिस. आम्ही जोपर्यंत भगवंताची सेवा करणार तोपर्यंत आम्ही अनफुलफिल्डच रावतली. आमगेले सॅटिस्फॅक्शनच जावचे ना. आणि आमकां दिसतले सॅटिस्फॅक्शन म्हाका हातूंतल्यान मेळटले तातूंतल्यान मेळटले म्हणून आमी प्रयत्न करत रावतले, पण अल्टिमेटली आमकां सॅटिस्फॅक्शन मेळचे ना. कारण ज्या खातीर आमगेली जन्म जाला, आमकां हे ह्युमन बॉडी मेळ्ळा, ते जोपर्यंत फुलफिल जायना, तो गोल जोपर्यंत आमकां फुलफिल जायना तोपर्यंत आमकां पूर्ण सॅटिस्फॅक्शन मेळचे ना. आता ज्या मनशान भक्ती योगा कन इतले लाईफ तांगेले फुलफिल जाला, तर चांगले आयुष्य कशें जाता ताचे आमी एक उदाहरण पळोवया. एक उदाहरण आसा आमगेले व्हेरी व्हेरी डियर श्रील प्रभुपाद. श्रील प्रभुपाद वयाच्या 70 इयर्साचेर प्रचार करच्या, गुरुली आज्ञा पाळच्या युएसात प्रचार करच्या गेले. तर जो मनीस भक्ती योगी आसा, ही इज बियॉन्ड मटेरियल वर्ल्ड. म्हळ्यार कितें, ही कॅन ट्रान्सेंड. ट्रान्सेंड म्हळ्यार कितें, तो वयर वचूं शकता. बॉडीली लिमिटेशन 70 इयर ओल्ड माणसाक बॉडीली लिमिटेशन डेफिनेटली उरतले, पण ते सगळ्या लिमिटेशन्साचेर ताणें मात केली आणि ताणें प्रचार केलो, जगभर प्रचार केले ताणें. कित्याक? बिकॉज ही वॉज अ भक्ती योगी. दुसरे उदाहरण आसा आमगेले हिज होलिनेस जयपताका स्वामी महाराज. जयपताका स्वामी महाराजाले एक्झिस्टन्स आता कशें आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. व्हीलचॅराचेर ताका वचचें जाय, उलोवंक शकनात, तरी बी दररोज
दर्शन घेवच्या मायापूर टेम्पलात येतात, जगभर प्रचार करच्याक अजूनही वतात. तर जेन्ना तांकां फर्स्ट टाइम असे अटॅक आयिल्ले तेन्ना ते भक्तिवेदांत हॉस्पिटलात आयिल्ले आनी हांव भक्तिवेदांत हॉस्पिटलात सेवा करता म्हण म्हाका ही एपिसोड इन्सिडंट कळलो. तर तांकां आयसीयू दवरिल्ले आणि तांगेली सिच्युएशन एकदमच क्रिटिकल आशिल्ली. तर इंटेन्सिविस्ट म्हण आमगेले थंय डॉक्टर सूरज पुरुषोत्तम म्हण आसात. ही इज ऑल्सो इनिशिएटेड डिसायपल ऑफ हिज होलिनेस राधानाथ स्वामी महाराज. तर डॉक्टर सूरज पुरुषोत्तम डॉक्टर आसा, तांकां भरपूर टेन्शन आयले की जयप्रताका स्वामी महाराज आता कितें जातली, इतली क्रिटिकल सिच्युएशन आसा तांगेली. तर ते अशे करून एकदम पॅनिक जाल्ले डॉक्टर सूरज पुरुषोत्तम, आयसीयू इंटेन्सिविस्ट. जयप्रताका महाराजान तांकां लागीं आपयले, कम हियर. ते तांच्या लागीं गेले आनी म्हणचे लागले, बरोवन दवरले, कारण उलोवचें जायनाशिल्लें. व्हॉट इज माय ब्लड ग्रुप? डॉक्टर सूरज पुरुषोत्तम म्हणचे लागले, महाराज युअर ब्लड ग्रुप इज बी पॉझिटिव्ह. जयप्रताप स्वामी महाराज लागले, आय कुड नॉट हियर, से अगेन. महाराज युअर ब्लड ग्रुप इज बी पॉझिटिव्ह. महाराज परत म्हणचे लागले, व्हॉट डिड यू से? आय कुड नॉट हियर. महाराज इट इज बी पॉझिटिव्ह. असे 4-5 वेळा म्हणल्यानंतर डॉक्टर सूरज पुरुषोत्तम स्ट्राईक झाले. ही इज टेलिंग मी टू बी पॉझिटिव्ह. इतली अवस्था तांगेली खराब झाली तरी बी ही वॉज व्हेरी पॉझिटिव्ह. वाय? बिकॉज ही वॉज कनेक्टेड टू द मोस्ट पॉझिटिव्ह पर्सनॅलिटी, म्हळ्यार श्रीकृष्ण. Because His Holiness Jayapataka Swami Maharaj is connected to the most positive personality, he is very, very positive. आणि डॉक्टराक महाराज सांगतात यू बी पॉझिटिव्ह. तांकां टेन्शन आयिल्ले डॉक्टराक की आता जयप्रताका महाराज कितें जातले, इतली क्रिटिकल सिच्युएशन आसा, आमी कितें करतली. ते म्हणचे लागले यू बी पॉझिटिव्ह. दुसरे उदाहरण आसा आमगेले गोपाल कृष्ण स्वामी महाराज. हांवें स्वता पळयले ना, पण मगले प्रभूजी दिल्ली टेम्पलात एकपटी गेल्ले, थंय सेमिनार आशिल्लो म्हण थंय गेल्ले. ताणें पळयला रोज सकाळी मंगल आरती गोपाल कृष्ण स्वामी महाराज उबरावच्याक जायनाशिल्ले तांकां. तांगेलो पर्सनल सर्वंट तांगेल्या फाटल्यान उबरावतालो धरच्याक, कारण केन्ना बी बॅलन्स वचूंक शकता. त्या अवस्थेत ही वॉज ऍक्च्युली परफॉर्मिंग मंगल आरती 4:30 AM. म्हळ्यार हे सगळ्या भक्ती योगान यू आर ट्रान्सेंडिंग युअर फिजिकल स्टेटस. आणि एक बी व्हिडिओ आसा गोपालकृष्ण महाराजांचो, ते न्हिदलात आणि न्हिदातच असे एक ऑफर करतात भगवंताक, जशी आरती करतात तसे. म्हळ्यार ही वॉज लिव्हिंग अ डिवोशनल लाईफ, कॉन्स्टंटली रिमेंबरिंग कृष्णा. दॅट इज द रियल लिंकिंग विथ गॉड. आता लिंकिंग विथ गॉड म्हळ्यार प्रभुपाद एक सुंदर उदाहरण दितात. व्हॉट डू यू मीन बाय ऑलवेज सीइंग कृष्णा एव्हरीवेअर, असे कोणतरी तांकां प्रश्न विचारले. तर श्रील प्रभुपाद म्हणतात, त्यांनी सुंदर उदाहरण दिले. ते म्हणचे लागले की जर का तुमका तुमगेलो चलो सगळ्यात डियर आसा, सो यू विल थिंक अबाउट युअर सन थ्रू आउट द डे. इफ यू आर अ मदर यू विल थिंक व्हॉट शुड आय कुक फॉर हिम. इफ यू आर अ फादर यू विल थिंक व्हॉट शुड आय गेट फॉर हिम. आणि जर तुमगेलो चलो खंय भायर गेला एक वीक साठी, तर एव्हरी आयटम ऑफ युअर सन विल रिमाइंड यू ऑफ युअर सन. मगलो चल्यालो शर्ट, हे तागेले बूट, ही तागेली बॅग, हे तागेले पुस्तक, ही तागेले वॉटर बॅग. Every item will remember you of your son. That means you are connected with your son even if you are away from him. तर हेच कनेक्शन आमका योगाकन मिळता, भक्ती योगाकन मिळता. वी आर कनेक्टेड टू द लॉर्ड अँड वी ऑलवेज थिंक. तुम्ही बाजारात गेली, तुम्ही विचार करतात की हे हांवें घेतल्यार हांव भगवंताक अर्पण करू शकता, खंयची फुलं घेवची,
खंयचो कलरचो म्हाका ड्रेस शिवचा जाय भगवंतासाठी, खंयचो म्हाका आयटम्स व्हेजिटेबल्स फ्रुट्स बाय करचे जाय, कारण म्हाका त्याच्यासाठी म्हाका भोगा बनवचो आसा. आज आमगेले थंय सत्संग आसा, सत्संगात इतले वैष्णव येतले, त्यांच्यासाठी आम्ही किती बनवचे. सो यू आर कॉन्स्टंटली थिंकिंग अबाउट सर्व्हिस बिकॉज यू आर कनेक्टेड टू द लॉर्ड. तर हे कनेक्शन आमका जो प्रोसेस प्राप्त करून दिता तो म्हळ्यार खरो योग. आणि भगवंत मी म्हणतात की इतले योगी असतात, कर्मयोगी असतात, ज्ञान योगी असतात, अष्टांग योगी असतात, पण या सगळ्या योगा प्रोसेसात टॉपमोस्ट योगी इज भक्ती योगी. अर्जुनाक बी ताणें सांगले की यू बी अ योगी. योगी म्हळ्यार कितें, एस्टॅब्लिश अ कनेक्शन. आणि भक्ती योगी जावच्या तुमका कसले व्हडले क्वालिफिकेशनची गरज ना. एनीबडी कॅन बिकम अ भक्ती योगी. श्रील प्रभुपाद जेन्ना अमेरिकेत गेल्ले, थंय वचून ताणें ड्रग ॲडिक्ट्स, प्रॉस्टिट्यूट्स, ड्रंकर्ड्स, हिप्पीज तांकां प्रिचिंग केली. तांचे कडेन क्वालिफिकेशन काहीच नाशिल्ले, पण श्रील प्रभुपादाली कृपा, तांगेले कंपॅशन, तांगेली करुणा, ती करुणा कन तांकां कनेक्शन झाले पहिले श्रील प्रभुपादां बरोबर. तांकां ताणें गुरु म्हण घेतले. आणि एक फावटी आम्ही कोणाक गुरु म्हण ऍक्सेप्ट केला, त्या गुरु बरोबर जर का आमगेली निष्ठा वाढली, आमगेली गुरुची भक्ती वाढली, तर थ्रू द गुरु भक्ती, गुरु निष्ठा आम्ही भगवंता बरोबर कनेक्शन करू जाता. आमका डायरेक्टली आम्ही कनेक्शन करू शकनात. वी नीड द मीडियम ऑफ अ गुरु टू कनेक्ट टू कृष्णा, बिकॉज दॅट गुरु टीचेस अस भक्ती योग. गुरु गाइड्स अस हाउ शुड वी सर्व, व्हॉट शुड वी डू. आणि गुरु आमगेली प्रोपेन्सिटी खबर आसा. गुरु आमगेलो स्वभाव खबर आसा. कोणाक गाणे म्हणचे येता, कोणाक कुकिंग करचे येता, कोण बरो ओरेटर आसा, कोणाली मेमरी बरी आसा, कोणाली टायपिंग स्किल बरी आसा, कोणाली कॉम्पोजिशन बरे आसा, कोण कसली ऍडमिनिस्ट्रेशन स्किल्स कोणाली बरी आसा. स्वतःला स्किल्सात ते सर्व्हिसात ट्रान्सफॉर्म करच्याक आमकां मदत करतात. जेणेकरून आम्ही त्या स्किल्सान स्वतःली सेवा न करता आम्ही कोणाली सेवा करतात, भगवंताची सेवा करतात. आणि सेवा केल्यान आमगेले प्रेम बी जागृत जाता. प्रभुपाद एक उदाहरण दिताले नेहमी की पहिली लव्ह मॅरेजीचो प्रकारच नाशिल्लो, अरेंज मॅरेजीस उरताली. आणि लग्न बी एकदम लहान वयात जाताली. ब्राईड बी लहान आशिल्ली आणि ब्राईड ग्रूम बी लहान उरतालो. तर मदर इन लॉ त्या चलीक तिगेल्या हजबंडाक, हजबंड म्हळ्यार कितलो 8-10 वर्षाचो, ती म्हळ्यार अशीच 8-10 वर्षाची, ती सेवा करच्या लायतली. सेवा कन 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 द बॉन्डिंग वूड क्रिएट. बॉन्ड जाताले आणि प्रेम जागृत जाताले. तसेच आम्ही सेवा कन कन आमगेले भगवंताकडे प्रेम जागृत जातले. आणि प्रेम जाल्यार आणि सेवा करतात, आणि सेवा केल्यार आणि प्रेम जातले. सो इट इज एव्हर इन्क्रीजिंग. आणि हातूंतल्यान आमकां जे आनंद मिळता, देर इज नो एंड टू इट. तर भक्ती योग केल्यार वी विल अचीव द गोल ऑफ लाईफ. सो रियल योगा मीन्स इस्टॅब्लिशिंग रिइस्टॅब्लिशिंग. हिज होलीनेस भक्ती रसामृत स्वामी महाराज सांगलेल्या पुस्तकात म्हणतात रिइस्टॅब्लिशिंग. म्हणजे ऑलरेडी आसा, आम्ही ते परत जागृत करतात. सो रिइस्टॅब्लिशिंग द लिंक विथ गॉड थ्रू लव्ह अँड सर्व्हिस. इतले सांगून आम्ही आमगेल्या आजच्या सेशनात हांव समाप्त करता. तर जस्ट टू समराइज, आम्ही पळयले मिसकन्सेप्शन्स ऑफ योगा. बॉडी हेल्थसाठी ना, मनासाठी पीस आणि ट्रँक्विलिटीसाठी ना, सिद्धीसाठी बी ना. So the main word yoga comes from yujya, which means connection, linking with God. For what? For love and service. मागे आम्ही पळयले की 4 प्रकारचे योगा असतात. The basic is कर्मयोग,
जेणे करून आम्ही आमगेले सेन्सिसाक कंट्रोलार हाडतात. नेक्स्ट इज ज्ञान योग, ताणे आमगेले नॉलेज आम्ही प्राप्त करतात आणि वी ट्राय टू कंट्रोल अवर माइंड. मागीर आसा अष्टांग योग, ताणे आमगेले इंटेलिजन्स आम्ही कंट्रोल करतात आणि टॉप मोस्ट आम्ही सगळे गोष्टी आमगेले अवयव भगवंताची सेवा लायतात. ते म्हळ्यार भक्ती योग, विच इज द टॉप मोस्ट योग. आणि बरे उदाहरण पळयली की भक्ती योग कसो टॉप मोस्ट योग आसा. तर थँक्यू व्हेरी मच. म्हजे कडच्यान काही ऑफकोर्स लँग्वेज इज हॉरिबल, आय एडमिट दॅट. म्हाका हांव इतलीच म्हाका प्रार्थना आसा की तुम्ही म्हाका टॉलरेट करतात. ताचे बद्दल थँक्यू व्हेरी मच. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण.